बुधवारा सांजे मांद्र्या मुक्त संवाद हे राजकीय कार्यावळीत उलयतालो तेन्ना प्राचार्य वेलिंगकरान हो सणसणीत आरोप केलो। पळयात तो कितें म्हणटा ते। राज्यपाल हे कोसून दवरलेले लोक जे आसा वयल्यान अशें वागतात। खरें म्हणजे तुफान पयसो घालयतात सरकार तांच्या खातीर। हांगा आमचे राज्यपाल जे आसा ते तर सदांच उदक पिना, आडसराचें उदकूच पितात। पाणी नावाचो प्रकारच ना, इतलें सामकें बरें कांय हें काम ना। पण जेन्ना अशा प्रकारचो पेचक प्रसंग सरकारान येता त्या वेळाचेर लोकां खातीर तुम्ही निर्णय दिवंक जाय गोंयकारांनो। लोकशाही संकेताच्या आड वचून उणे सीट मेळिल्ल्या भारतीय जनता पार्टीक सरकार घडोवपाक आपयले, पूण चड सीट मेळिल्ल्या काँग्रेसीक आपयलोच ना असो आरोप वेलिंगकरान गोंयच्या राज्यपालाचेर केलो। जास्तीत जास्त नंबर ज्या पक्षाचे निवडून आयले तो खंयचोय आसूं दी, तुमकां जाय आसूं दी नाका आसूं दी पक्ष, पण आयलो न्ही ताका सरकार करपाची परवानगी दिवंक जाय आशिल्ली। राज्यपालान आपोवना ती 13ची संख्या जी आशिल्ली ताका दितले काय 17 संख्या आशिल्ल्यान सरकार बनोवपाक दितले काय। राज्यपालान 13 संख्या आशिल्ल्यान सरकार बनोवपाक दिले आणि ताचे बरोबर दोन गट जे आसा, महाराष्ट्रवादी गोमंतकाचो एक गट आणि गोवा फॉरवर्ड गटाचो एक गट, हे दोघूय जण कडाडून टीका करणारे। भारतीय जनता पार्टी गाडी मारून सरकारात हातून आयले, निवडून आयले। मनोहर पर्रीकरान दलाल सुद्धा म्हटलं तांच्यानी, वा दलाल म्हणून वायना म्हणजे अशा प्रकारचो इन्सल्ट जो आसा तो करून सुद्धा सरकार बनवपा खातीर ते जनतेच्या हिता खातीर। मांद्रेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार।